There was an uproar in Goa Assembly whether Goa CM had consented to the statement of Home Minister Amit Shah that Goa had agreed to the diversion of Mhadei waters to Karnataka and the issue was settled. Opposition alleged that Goa had surrendered politically and failed technically and legally. It was also asked if Goa government knew what is in the DPR, and it was clearly mentioned that exemption of environment clearance be granted and was granted. Chief Minister Pramod Sawant replied that we have not given any consent at any stage, prompting opposition to question if CM was saying that the statement of Union Minister was false, which he denied. Minister Pramod Sawant was forced to confess that he had not said anything in Kannada to say that we will give water to them at any stage. Opposition asked that government plead before the Supreme Court for inspection and move on the contempt petition with urgency. CM replied that inspection report was already handed to the SC by a 3-member interstate committee and that Pravaha was formed. Opposition argued SC does not accept sealed envelopes any longer and whether acceptance of Pravaha was an acceptance of the Mhadei Tribunal award, to which CM replied in the negative. म्हाका एक आन्सर मेळ्ळा आमचो युनियन मिनिस्टर अमित शान स्टेटमेंट केला गोयचो गव्हर्मेंट कर्नाटका गव्हर्मेंट दोनूय एग्री जाला विथ द परमिशन ऑफ गोवा गव्हर्मेंट आमी हें उदक दिवपाक डायवर्ट करपाचें सेटल जालें म्हणून हें सारकें काय ना ह्यो स्टेटमेंट. येस, फेब्रुवारीच्या 30 तारखेक जेन्ना प्रेसाचें एपियर जालें की DPR एप्रूव जाला अशें म्हणून ताजे नंतर इमिजिएटली वेगवेगळ्या एजन्सीक आमी जवळ जवळ 6 ते 7 सुमार लेटर बरयल्ले आसात. वेगवेगळ्या एजन्सीक लेटर बरयल्ले आसात आयदर टू विथड्रॉ द DPR 1, नंतर टू नॉट टू ग्रँट परमिशन. ऑल्सो अवर चीफ वायल्ड लायफ वॉर्डन हॅज ऑल्सो इश्यूड अ लेटर नोटीस टू द MD ऑफ कर्नाटका दॅट प्रोजेक्ट ऑथॉरिटी. ह्या पद्दतीन सगळ्यांक दिलें आसा. आमकां 23 तारखेक DPR मेळ्ळो आसा. तुम्ही जे म्हणटात पळय न्ही त्या DPR भितर 1200 1800 हॉर्स पॉवर पंप बसोवपाची केला पळय न्ही. यू सी दॅट इट सेल्फ शोज what damage it is going to create to the environment and flora and fauna of that area. आणि त्यामुळे हो प्रोजेक्ट म्हाका दिसना की मुखाली जन्मा वतलो अशें म्हणून थ्रू. गृहमंत्र्यान म्हणला की मुखेलमंत्र्याक कॉन्फिडन्सान घेऊन उदक डायवर्ट केला म्हणून. ताणें मुखेलमंत्री एक मिनिट क्वेश्चन घालता हांव. तांणी मुखेलमंत्र्याक समन केलो ना. आज सिच्युएशन अशें आयलां की आमी हो क्वेश्चन घालतात की तुमी DPR तुमकां आतां मेळ्ळा. DPR तुम्ही वाचला, तुम्ही DPR चॅलेंज केला म्हणटात. DPRन कितें बरयलां? हांव काल हो DPR घेवन तुमी जो आन्सरान दिला तो घेवन हांव DPR घेवन बसलो. स्पीकर सर, चॅप्टर 9(2) कितें म्हणटा? द मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट अँड फॉरेस्ट अँड क्लायमेट चेंज, न्यू दिल्ली, वायड लेटर डेटेड 17/10/2019 issued an exemption of environment clearance. स्पीकर सर, आमकां कोणाकूच खबर नाशिल्लें की म्हादयचे मलप्रभाचेर जो डायवर्जन करता ताका एनवायरमेंट क्लियरन्स दिलें. हें कर्नाटका सांगता DPRन. हाजेर हो तुवें DPR वाचला, DPR तुवें चॅलेंज करतना हें तुका खबर आहा की एनवायरमेंट क्लियरन्स दिलें म्हणून ऑलरेडी? खंयसरूच म्हणजे आमी कन्सेंट केन्नाच दिवंक ना, हाज्याय फुडें केन्नाच दिवचे ना. आमी कर्नाटका खातीर म्हादईचें उदक जें म्हादई वॉटर ट्रायब्युनलान एलाव केलां, म्हणजे म्हादई तोय बी म्हादई वॉटर ट्रायब्युनलाचो अवॉर्ड आमी सुप्रीम कोर्टान चॅलेंज केला. सब्जेक्टेड टू दॅट आमी प्रवाह जो आहा तो फॉर्म केला, तेजें ऑफिस पणजेन जावचें हाज्या खातीर आमी डिमांड केला आनी आमचो कंटिन्युअसली स्पीकर सर हाज्या खातीर प्रयत्न आसतलो. हांवें कन्नडीन कितें उलयलें पळय न्हू, हांव कन्नडीनूय बी म्हादईचें उदीक तुमकां दिता म्हणून हांवें सांगोंक ना आनी हाज्याय फुडें केन्ना हांव सांगचो ना. ब्युरो रिपोर्ट, हेरल्ड TV.